ते फिटनेस दिवंक जाय. आमकां गव्हर्नर नाका, आमी केन्नाच घालचे ना, गव्हर्नर घालचे ना, मिटर घालचे ना, आमकां नाका म्हणजे नाका. कित्याक गव्हर्नर केलो न्हू जाल्यार पयलो सीएमान घालचो, सीएमान घालचो, प्रायवेट गाडयांक सगळे टोटल. जर गोव्याच्या गाडयेक प्रायवेट घालता गव्हर्नर मिटर जाल्यार आमी सगळ्यांक घालता, टोटल घालूंक जाय, टोटल टोटल फक्त सीएमान. पयलो सीएमान स्टार्ट करचो गव्हर्नर घालपाक. फाल्यां सीएमाची गाडयेक एक्सिडंट जालो आनी सीएमाक जर कितें जालें जाल्यार आमचो सीएम वयरसून येयल्लो आहा तो, त्या खातीर बाबा तेणी पयलो घालचो, मागीर आमी घालतात. मांद्रेचो आमदार सोपटेन लक्ष घालता म्हूण सांगून टॅक्सीवाल्यांक धाडला. 2 मार्च 2018 जे स्पीड गव्हर्नर खातीर जी सद्या आरटीओ प्रॉब्लम करता, पास करता पण हे दिना, फिटनेस दिना. ताणें एश्युरन्स दिला की अप टू मार्च तुम्ही पासिंग करून घेयात without fixing fees governor, speed governor तुका फिटनेसय दितले. ना मेमो दिता न्हू, मेमो ना रे, हांव सांगता तें आयक न्हू, मेमो दिताले, आतां हेचे फुडें मेमो दिवचे ना, गाडयेची फिटनेस तुमकां दितले. आनी येदा कदाचित खंयच्याय डिपार्टमेंटान, डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसान, म्हणजे आमचे पेडण्याचो आसूं आनी म्हापसाचो, तुमी जर पास करपाक गेले आनी तेंच्यांनी सांगलें ना म्हाका सांगात, हांव थंय येता आनी ताका समजयता. Okay, before that I will try to get the notification issued by the governor related to speed governor. पयर जे डिसिजन घेतला ते तुमी वाचलं आसतलें पेपरार. म्हाजे कडेन मार्च 2018 पर्यंत तुमकां रिलीफ आहा, ताचे फुडें कितें आहा पळय ते आमी जॉयन पळय. इतले तुमी आसा, म्हाका जर इतकी ताकद जर वचून उबेर जर उरली जाल्यार कोणूच दितलो. आतां तुमी म्हाजे आहा म्हूण म्हाका पयलीं दिसना, बरोबर? जो पर्यंत सरकार हेचेर हे काडिना ते कितें आहा, not related to only आमचे मांद्री कॉन्स्टिट्युएन्सी, हे सगळे गोंयभरचो इशू आहा. बाकीचे MLA जे आहात पळय रिलेटेड टू कोस्टल बेल्ट, तांकां सगळ्यांक हांव फुडाकार करून तांकां हें करतात, हाडपाची तयारी करतात. मायकल तर सदांच आसा, मायकल लोबो म्हाका दिसता हो इशू फुडेंच आहा. मायकल सारके बाकीचे सान आंद्रेचो आमचो तो आसो आनी कोण कोण आसो, शुवलचो आमचो आसो, सगळ्यांक लागीं करया. आनी तुमचो जो जो प्रॉब्लम आसा हो प्रॉब्लम सॉल्व जायसर हो लढो म्हणटात पळय हो चालू. मोटर व्हेकल एक्टा प्रमाण स्पीड गव्हर्नर सक्तीचो, मात गोंयांत टॅक्सीवाल्यांक कितें सूट दिवपाक मेळटा जाल्यार पळयता म्हूण मुख्यमंत्री विधानसभेन उलयल्लो. येरादारी मंत्री सुदीन म्हणटा स्पीड गव्हर्नर आनी डिजिटल मिटराची सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशा प्रमाण सक्ती, सरकार कांयच करपाक शकना. प्रुडंटा खातीर विनोद मेथर.